again and again a voice keeps telling you, is it a bondage? Is it a curse? Is it a spell? Is it somebody has done some black magic or this or that? So many thoughts begin to come into you. So much of fear comes against you. आणि त्यांना एक भितरल्यान एक ताळो आयकोंक येता, जेन्ना आडकोळ्यो येतात, वादळशें दिसती पडटा, कांयच बरें जायलोलें दिसती पडना, मुखार वचोंक सोदता पूण मुखार वचोना, थंयच आसा सो दिसता, अदीक लोटान सांपडला सो दिसता. तेन्ना असले विचार येतात, कितें जालां काय, म्हजेर कितें शिराप आसा काय, कोणें कितें करून घातलां काय, असले तरेतरेचे विचार येतात, कित्याक म्हजें बरें जायना. Is it that the past, my past was so bad, and that is why it's all the fruit or the harvest that has come upon me now? असले विचार येतात की हांवें जें कितें म्हज्या जिवितांत वायट केलेलें तेचें फारीकपण भोगतां काय हांव आतां, म्हजेशी मुखारूच वचोंक जायना, हात घायलोलें सगळेंच पाड पडटा. But when you look over here, we find it was Jesus who told the disciples to go to the other side. So these were the disciples who had obeyed Jesus, and they moved because they had faith in him. And now, in spite of obedience, and they are in the right place, yet there is a storm in their life. बरे भशेन आमी तर पयले वळींतूच पळयल्यार आमकां कितें दिसती पडटा, जेजून शिसांक ओड्यार चोडूंक आनी आपणा आदीं पेले तोडी वचूंक लायले. तो कोणें लायले तांकां वचूंक? दोनूय कडेन तेंच मेवता, मातेवाचें आनी माकाचें कितें मेवता, जेजून तांकां वड्यांत घातले आनी पोलतोडी वचूंक लायले. हालेलुया. They were doing only what Jesus told them to do. जोरी ते खारिये आसले पूण ते आपूण निर्णय घेनासले, ते फकत कोत्ताले जें जेजू कितें करूंक लायतालो तें. They were where they were supposed to be because Jesus told them to be. ते रावंक थंय तयार आसात कित्याक जेजून तांकां सांगलां वड्यांत रावात आनी वसात म्हूण. They were not in sin, they were in the will of God because it was Jesus' plan, Jesus' purpose for them to go to the other side. ते पातकांत नासले, ते देवाच्या उतरांत आसले, देवाचे मांडणेंत आसले, ताका लागून ते वाटेन वेताले. They were not in the will of God, or they were in the place that God had told them to be. They were in a place where Jesus had told them to be. सो ते खंय आसले, थंय जेजून तांकां वचोंक लायलोले, थंय ते आसले. आपणाक जाय थंय नासले ते. Yet they were battling a storm in their life. तोरूय आसतना, जोरूय जेजून तांकां धाडलेले वड्यांत घालून वच म्हूण, तोरूय आसतना तांच्या जिवितांत आडकोळ येवपाक लागली. God is reminding you through these disciples and telling you, my friend, challenges will come into your life suddenly and from time to time, even when you are in the will of God, even when you are doing the word of God, even when you are doing what Jesus told you to do, challenges will come, and they will come from time to time in your life. हालेलुया. जेजू कार्यक्रम. Are you there? हेजेर दाखोवन दिता, बरे भाशेन आयकात, ह्या शुभ वर्तनामा प्रमाणे दाखोवन दिता की जोरी तर आमच्या जिवितांत जेजू क्रिस्ताक आमी सोमी आनी दोनी केला, तरी आसतना आमचें कांयच बरें जालेलें दिसती पडना. आडकोळ्यो येतात, ओकमान येतात, बंदी येता, त्रास येतात, दुयेंस येता, कोश्ट येता. असलेच विचार हाडिनाका की देवान म्हाका सांडला काय, हांव म्हज्या पातकाचें फारीकपण भोगतां काय, हें कोणें म्हजेर करून घाडयेपणान कितें घातलां काय, जादू मंतर कितें केलां काय. ना, हे हिंगासान दाखोवन दिता की जे कोण जेजू देखून पाठयता तांच्याय जिवितांत आडकोड्यो, आडमेळ्यो, बंदी, हे आमचो दर्याचो कितें म्हणटा ताका आमी, लोट वो Lur, waves. वादळ आसतलेंच, पूण तुवें स्वत मानूंक जाय की देवाच्या उतरांत आसतना हेंय आसतलें म्हूण. हालेलुया. So even though you are living right according to the word of God, it does not mean you will be storm free, challenge free. It's always going to be the part of your life. सो उगडास तर जेन्ना तूं देवाच्या उतरा प्रमाणे जियेता, देवाच्या मांडणे प्रमाणे जियेता, आडकोळ्यो
आनी वो लोट वो वादळ मोड दुयेंस पिडा आसतल्योच तुका वाटेर मेवतल्योच चिती नाका तेन्ना आरे पाड पडलें म्हजें देव ना दिसता म्हजें सांगाता म्हजें कोणें तरी कितें तरी करून घातलां दिसता. But praise be to God, even in the midst of all the storms, you have the right to stand on the promise of God, and that promise of God will get you through the storm, will get you through the challenges, and give you the victory. Hallelujah. आनी असल्या वेळाचेर वादळांत त्रासांत दुयेंसांत पिडेंत जेन्ना तूं देवाच्या उतरा प्रमाणे चलता असले आताक तुजेर येतात तुवें एकूच उगडास दवरूंक जायो हांव देवान कितें सांगलां तेंच घेवन बसतलों म्हज्या मतींत कितें वायट चिंतनां येतात ती हांव नाकारतलों पूण देवाचें उतर कितें वाचायलां तेंच हांव घेवन रावतलों. Hallelujah. The storm might come, वादळ येयत जरूर but you have the promise of पूण God. तुजेशी आसा देवाची भासावणी. And that promise of God gives you the ability to override every storm of your life and come out of every storm untouched, unaffected, fruitful, with more power, with more anointing, and with more faith in the name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. Are you there, my friend? Are you there, my friend? आसात तुमी आयकतात तुमी सो जेन्ना तूं देवाच्या उतरा प्रमाणे चलता वादळ मोड त्रास कोश दुयेंस पिडा तुका वाटेर येतलीच. हालेलुया. धीर दवर देवाच्या उतराचेर देवान कितें भासायलां तें धीर दवरून राव. जें कितें येतलें जावं तें वादळ मोड तें तुका लागचें ना. It will And be that- unaffected. तें तुका कांयच एफेक्ट तुका जावचो ना त्या वादळाचो. उगडास दवर You will come untouched. तुका तें येवन कांय त्रास कोच्चे ना. Hallelujah. हालेलुया. And all these storms are going to develop you and make you strong. आनी ह्या वादळान कितें जातलें तूं फकत अदीक मजबूत जातलो भावार्थान. The disciples were not yet developed to take a storm. ह्या शिसांक संवय नासली वादळाक फुडो करपाक. But look at the same disciples after the day of Pentecost, when Jesus rose and was taken up into heaven and Jesus anointed them with the Holy Spirit. The same disciples faced every storm victorious because that faith developed in them and they could come out through every storm a new person, a more strong person than before. हालेलुया. तर आमी वादळांत कितें जातात अदीक हुशार जातात अदीक कापस्तादीचीं जातात जेन्ना तूं देवाचें उतर घेवन तें वादळांत उबो रावता तेन्ना. धीर दवरून देव तुज्या सांगाता आसा म्हूण. हेच जे आतां भियेताले कोणाक पळोवन भियेले ते खूद जेजू जाच्या सांगाता वेळ सादताले तेकाच पळोवन ते भूत काय म्हूण भियेले जेन्ना वादळ येयलें तेन्ना. आनी हेच शीस केन्ना वादळांक सांपडोन नासले तांकां संवय जाली आतां कशे भाशेन धीर दवरपाचो तो जेजूच्या उतरा प्रमाणे. आनी जेन्ना पवित्र आत्मो तांचेर आयलो हेच भिवकुटे शीस जे भियेताले तेच भिवकुटे शीस बळान मोडले पवित्र आत्म्याच्या बळान. So might be you are a baby Christian, but praise be to God, every challenge coming into your life, every storm coming into your life, when you are doing what Jesus told you to do, you have a birthright to stand on the promise of God, and that standing on the promise of God is developing you, perfecting you, and completing you, and making you like Jesus in the name of Jesus. Come on, my soul, my friend, come on, soldiers of God. It's time to grow and be developed. घडये आमी धाकटीशीं बाळां धाकटीं भुरगीं जल्माचीं भुरगीं जल्मतात न्हू ते भाशेन घडये आमी आमचें जिवीत सादतात आसतलीं देवाच्या उतरांत. आनी कितें आडखळ्यो येयल्यार माय म्हूण बोवाळ मारतात तीं रोखडींच भियेतात आसतलीं. ओ कितें जालें काय भूत भूत म्हणटा ते भाशेन. पूण जेन्ना आमी देवाचें उतर देवाच्यो भासावण्यो दिवन घट रावतात तेन्ना आमी वाडटात. आमी वाडलेलीं भुरगीं जातात तेन्ना आमचेर जे पवित्र आत्मो येता आनी आमकां जी आमी एक पावटी भिवकुटी आसलीं जी आमी पत्तून मायशीं धांवतालीं ओ कितें हूंय धांवचें तें कळोन आसलें तीच आमी आतां पवित्र आत्म्यान बरोवन व्हडलीं जातात. आनी धीर येता आमकां खंयच्याय वादळाक मोडाक खंयच्याय दुयेंसाक पिडेक बंदीक
फुडो करपाक, कित्याक पवित्र आत्म्याच्या बळान. When you walked inside, you saw big trees over here. तुम्ही जेन्ना भितर सरल्यान तुम्ही व्हडलीं झाडां पळयल्यात भितर, वय But ना? once upon a time, they were small baby plants. एके पावटी एका वर्सा ती धाकटीशीं झाडां किल्लोतालीं. You could have stamped them with your legs. तुज्यान तेन्नाच तेंचेर एक पांयो दवरून तेंचे जीव काडूंक जातालो. But as they began to grow, पूण जशीं तीं झाडां वाडलीं, as they began to grow, जशीं तीं झाडां वाडलीं, as they began to mature, जशीं तीं झाडां बरीं जून जालीं, they began to bear fruits. तीं फळां तयार करूंक लागलीं. And today they are so big, And no it- matter how much you can kick the tree, it doesn't affect the tree. The tree is so strong, it is developed. In the same way, my friend, might be you are a baby now, but praise be to God, as you feed on the word of God, as you speak the word of God, as you believe the word of God, as you act on the word of God, every day you are growing, you are growing, you are growing, you are being made matured, and the fruits are coming into your life. Now, no matter how many people come and kick you, no matter what storm comes and kicks you, it will be unaffected on you. It will be unaffected on you. It will not touch you. It has no power over you. हालेलुया. ह्या झाडां वाडोवन रूख जाले, फळां दितात, आनी त्या झाडाचेर आमी 10 जाणां 12 जाणां देखून एकठांय फोट मारूंक लागले, त्या झाडांक कांयच एफेक्ट जावचो ना. हालेलुया. तेच भाशेन घडये आमी एक कोमरी कशी क्रिस्ती जिवितांत देवाच्या उतरांत वाडटात आसतलीं. जशीं आमी वाडटात, जशीं आमी देवाचें उतर आयकतात, जशीं आमी देवाचें उतर सोत मानतात, जशीं आमी देवाचें उतर उलयतात आमच्या तोंडांतल्यान सगळोच वेळ, तितले आमी जून जातेलीं. आमी जे धाकट्यो कोमऱ्यो आसलेल्यो रूख जातेले. रूख कशे जातेले? कोणाच्यान आमच्यान एकल्याच्यान येवन फोट मारलें जाल्यार कांय जावचें ना. ह्या रुखाक 100 जाण, 1000 जाण, कितलेय जाण, कितलेय अधिकारी येवन तुका थांबोवन सकत, मारूंक उडोवपाक सकत, कोणाच्यान तुका हालूंक जावचो ना. कित्याक तूं देवाच्या भासावणेन, देवाच्या उतरान वाडटा, उलयता, सोत मानता, उलयता, सोत मानता, तुजें जिवीत देवाच्या उतराचेर बांदता, कोणाच्यानूच तुका खाला उडोवंक जायना. Hallelujah. Hallelujah. Can you tell yourself, Lord, I thank you that in every storm you are helping me to grow stronger and stronger and stronger and stronger and stronger in my life. आमी देवाक आर्गां दिवया की दुनिया मुळात तुम्ही दोळे बंद करून म्हणूंक जाता, दुनिया हांव तुका आर्गां दितां. जितले वादळ, मोड, दुयेंस, पिडा, त्रास, कोश्ट म्हज्या जिविताच्या फुड्यांत येतात, हांव भियेना. कित्याक हांव तुज्या उतरांत आसा, हांव तुजे भासावणेंत आसा, हांव दिसान दीस तुजें उतर उलयत आसा, सोत मानीत आसा. तुज्या उतरा प्रमाणे हांव म्हजें जिवीत चलयतां. ह्यो आडकळ्यो, ह्यो आडमेळ्यो, हें दुयेंस पिडा, हें वादळ मोड म्हाका लागना. कित्याक हांव तुज्या उतरा प्रमाणे जियेतां. So from now on, is this storm going to discourage you or give you fear? God doesn't want you to have fear when you face storms in your life. तर आयज सान जेन्ना तुका तुज्या जिवितांत वाडोळ, मोड, कोश्ट, दोगद वो कसलेय दोतोरांचे रिपोर्ट, वो कोर्टाचे रिपोर्ट कितें येयले जाल्यार तूं भियेतलोय. कित्याक देवान तुका भिरांतेचो आत्मो दिवंक ना. It is never God's will for you to operate in fear when you face challenges in your life. देवाची खुशी न्हय ती तूं भिरांतेन बोल्लोलो जेन्ना तुजेर आडकळ्यो आनी वादळ मोड येता तेन्ना. Hallelujah. God wants you to face every trial of your life with faith, with confidence, with total trust in Him and in His word. देवाक जाय तुवें भिरांत धरिनासतना भावार्थान धीर घेवन देवाच्या उतरान, देवाचे भासावणेंत तुवें तुज्या जिवितांत फुडो केलोलो बोळान, पवित्र आत्म्याच्या बोळान ह्या सगळ्या आडकोळ्यांक आनी त्रासांक आनी वादळ मोडांक. So when the disciples saw him walking on the sea, they were troubled, saying, "It is a spirit," and they cried out of fear. जेन्ना तांकां त्या वादळांक आनी कोणाक जेजूक पळयलो, तेणी वळखूंक ना जेजूक, कित्याक त्या वादळांक सांपडलोले, ते कुंफू जावांक सांपडलोले आनी ते म्हणूंक लागले, हो पळय भूत दिसता. Praise God. Praise God.
Say to yourself, it is never God's will for me to operate in fear. मुळात It is never इट इज नेवर God's will for गॉड्स me विल फॉर मी to operate in fear. टू ऑपरेट इन फियर. Say that to yourself. मुळात तुमीच तुमकां मुळात भिरांतेन भरपाक हे देवाची मांडणी न्हय म्हज्या जिवितांत. Say it again. Come on, say it to yourself. It is never God's will for me to operate in fear. ही भिरांतेन भरोंक देवाची खुशी न्हय म्हज्या जिवितांत. हांव भिरांतेन भरपाक ही देवाची खुशी न्हय. The first thing the Lord said, take courage. पयली जेजू तांकां सांगता भियेल न्ही तेन्ना भियेतात तेन्ना धीर धर. Even today, right now, you might be going through some storms in your life. That same Jesus is saying, take courage. तुज्या जिवितांत कसलेंय वादळ मोड चलता आसतलें आतां जेजू तुकाय सांगता धीर धर. He's saying, be of good cheer. खुशाल बरीत जा म्हणटा. It is I, do not be afraid. हांव आसा हांव तो भियेनाका. Hallelujah. Hallelujah. I want to ask you, supposing somebody is sinking, is getting drowned. जरी तर कोणूय बुडटा And there is a person who is coming to save you. आनी जो बुडोंक येता बुडटा जो वाचोवंक येता तो तुका तो कोण वाचोवंक येता बुडटा तेन्ना. And you are crying for help. आनी तूं बोवाळ मारता उयेली You, मारता you, आदार are, you कर. are filled with fear. तुका तूं भियेला. So what do you want that other person to say? सो दुसऱ्याक तुका कितें म्हटलोलें जाय. Come on, save me. Come on, save me. You want that person to save you, and you want that person to say, okay, don't worry, I'm with you. I will save you. आमकां कितें जाय जेन्ना आमी बुडटात आनी आमी कोणाक म्हणटा म्हाका आदार दी. आमकां कितें जाय म्हणलोलें हांव तुका आदार करतां. But what is Jesus saying over here? पूण जेजू कितें म्हणटा. Jesus is saying, be of good cheer. जेजू म्हणटा खुशाल बरीत जा. Come on, you save me. I will be of good cheer after I get saved. आमकां कितें दिसता अरे हांव मागीर खुशाल बरीत जाता पयलो म्हाका साल्वार कर न्ही The रे. moment you save me and I'm saved, you don't have to tell me, be of good cheer. I will be on the ship and dancing and screaming and shouting and yelling and telling, praise God, I'm saved. पयलो म्हाका उबार पूण मागीर हांव तूं व्हड्यार बसलो म्हणटकच मागीर देवाक आर्गां दिवया आनी संतोश बरीत खुशाल बरीत जावया. Come on, Jesus, first heal me of my cancer. Come on, Jesus, heal me of this sickness. When I'm healed, Lord, you don't have to tell me to be of good cheer. I will be screaming and telling the world, look, look, look what the Lord has done. जरी तर कोणूय ह्या वादळाक सांपडल्या जे भाशेन तो पेद्रू बुडटालो आनी ते भाशेन तूंय तर कसल्याय दुयेंसां तो कोर्टाचे केसीन बुडटा जेजू तुका कितें सांगता खुशाल बरीत जाव. आनी तूं म्हणटलो ब्रदर हांव बुडटा मरे खुशाल बरीत कसो जाता पयलो म्हाका पेकोय पयलो म्हाका बरो कर मागीर हांव खुशालकायेन जाता. First heal me, first bless me, first get me out of this trouble. You don't have to tell me, I will rejoice. तूं म्हाका आतां सांगो नाका पयलो म्हाका साल्वार कर पयलो म्हाका बरे भलायकेन भर पयलो म्हाका आशिर्वादान भर First give me the job, I will be of good cheer. पयले म्हाका काम दाखय Is it true? पयले म्हज्या घोवाक बरो कर मागीर हांव First bless my marriage, I'm ready to be of good cheer. म्हज्या काजारी जिवितांत त्रास येयल्यात ते पयले म्हाका कुशीन काड तितून First let me experience the good news in my life. Let the change take place and I will be of good cheer. पयले म्हाका पळोवन दी म्हज्या जिवितांत मिलाग्री मागीर मरे हांव आसतलो आनी खुशाल बरी जातलो. But here the Lord Jesus is telling them the other way around. पूण जेजू हांगा उलटे सारकें तें अशें आमी करता तें उलटें. He is saying, be of good cheer before a change can take place. जेजू म्हणटा खुशाल बरीत जा. Before any change can take place. तुज्या जिवितांत कितें बदलाव हाडचे पयलींच पयलो खुशाल बरीत जाव. And why should you be of good cheer before any situation can change? आनी कित्याक लागून कोणाकूय आमी खुशाल बरीत जातली कांयच बरें जायना आसतना सांगात. Because Jesus is on your side and there is no storm that Jesus cannot stop. Jesus never fails. He's on your side. He's saying, don't worry, I'm with you. सो जेन्ना आमी त्रासांत आसता तेन्ना एकूच ताळो जेजूचो त्रासांत आसतनाच पयलो खुशाल जाव. कित्याक
जेजू म्हणटा हांव तुज्या बराबर आसा, हांव तुज्या सांगाता आसा, तेका लागून पयलो खुशाल जा, तुजे सगळे त्रास जरूर जाले काबार. Hallelujah. The one who created the heavens and the earth by the power of his word, that creator is with you. जाणे स्वर्ग आनी संसार रचला एकाच उतरान, तो देव सोडवणदार देव तुजे सांगाता आसा. It would have been so difficult for the disciples to believe that this man whom we can see, this man with whom we are living, this man who is eating with us, is the creator. The word was spoken out of the mouth of God, and this Son of God has created the sun, the moon, the stars, and everything in it. It's so difficult to believe. Let's say you are Jesus as a human being, okay? It would be very difficult for the disciples to believe that this man whom we can see, complete as man, he is the one who created everything by the power of the word. जो जेजू ह्या शिसां सांगाता, जो भोंवतालो, शिसांक म्हणटा स्वत मानूंक जायना आसतलें हो तो मनीस जाणे सगळो संसार आनी स्वर्ग रचला. Because he looks like every other man. कित्याक दिसता तो सगळ्यांचेच भाशेन दिसता एक मनीस. There is nothing special in him. कांयच व्हडतें ना तेजे भितर. But there is one thing, that when he speaks a word, nature and everything obeys at his command. जोरी तो आमचे भाशेन दिसता, पूण जेन्ना तो तोंड उदकें करून उलयता, सगळे ताचो हुकूम पाळटा. जावं तो दर्या, जावं तें वारें, जावं तें वायट वतमें. And that same creator, Jesus, is here today in our midst. And because he said, where 2 or 3 are gathered in my name, I am in your midst. I am here to stop every storm of your life. Be of good cheer. Be of good cheer, for I am with you. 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 तोच जेजू जाणे स्वर्ग आनी संसार रचला, तो जेजू जो शिसां सांगाता आसलो, जाणे दर्याक शांत केलो, वादळ थांबयलें, कुड्ड्याक नदर दिली, भेऱ्याक कान दिले, तो जेजू आयज आमचे मदेकात आसा. तो जेजू जो म्हणटालो खुशाल बरी जा, तो जेजू आतां आमी वादळाक सांपडलोलीं आसतना आमकां पयलें सांगता, वादळांत आसतनाच खुशाल बरी जाव, कित्याक हांव तो. कित्याक हांव तुज्या सांगाता आसा. हांव तुका सांडचो ना, सोडचो ना. हांव तुज्या सांगाता आसा. हांव तो जाणे स्वर्ग आनी संसार म्हज्या उतरान रचला. हांव तो जो शिसा सांगाता, मिलाग्रो आनी अजापां कोत्तालो तो. हांव तुज्याय वादळांत हांव आसा. भियेनाका, खुशाल बरी जाव. Hallelujah. Do not be afraid. भियेनाका. Fear will stop your faith. तुजी भिरांत तुज्या भावार्थाक आडायन दवरतली. God doesn't want us to operate in fear, because when you are in fear, even if God wants to do something, He is unable to do, because your faith gives you the victory. Faith gives you the victory over the world. And if you are operating in fear, even though Jesus is with you, it will be of no use, because it is your faith, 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 your faith gives you the victory over every storm of your life. Hallelujah. भिरांत आसलोल्या मनशाशी जेजू देखून आसल्यार जेजूच्यान कांयच करूंक जायना. जेजूक जाय खुशाल बरी जालोलो, स्वत मानूंक की जेजू तुज्या सांगाता आसा म्हूण. तो म्हूण सोडवणार, तो म्हूण रचणार ह्या स्वर्ग आनी संसाराचो. हालेलुया. सो जेजूक जाय भावार्थ, तुजो भावार्थ. जेजूक जाय तुजो भावार्थ. भावार्थ आसल्यार जेजूच्यान तुका सगळ्या वादळांतल्यान भायर काडूंक जाता. Even though they were obedient to Jesus, even though they were in the same place, even though they were carrying out Jesus' orders, you cannot do anything for God while you are operating in fear. Hallelujah. Jesus told them, come on, I want you to go to the other side. They can't go to the other side when they are operating in fear. In the same way, when God has called you,
to a place, when He has called you in a ministry, He has called you for a purpose, He has called you to fulfill His plan. Listen, there are going to be challenges, there are going to be storms, but in everything, if you are operating in fear, you will never reach to the other side. There will be no manifestation of God's glory, because fear will stop your faith. Fear will stop every manifestation of God's power in your life. दुबावना जोण एकल्याक देवान आमकां आपयल्यांत विचून काडल्यांत आपल्या खेरीत वावरा पासत देवान आमकां माकल्यात आनी देवाक जाय दर एकल्यान आपल्या ह्या जिवितांत देवाचें राज पुरगटलोलें. हालेलुया. पूण जोरी तर आमी भियेतात ना दुयेंताचेर हात दवरल्यार तो दुयेंस आमचेर येतले, देवचार काडून गेल्यार ते देवचार आमचेर उडी मारतले, असलें तर जो कोण भिरांतेन वावुरता देवाचे मांडणेंत जाल्यार देवाच्यान आनी ताका कांयच करूंक जायना. तेजी भिरांत तुजी भिरांत तुजो भावार्थाक आडाव घालतली, थांबयतलो तुज्या भावार्थाक. ताका लागून गरज आसा तुज्या भावार्थाची. Say that again about what you said, about the example. If I pray over somebody, that sickness will come upon me, that demon will come upon me. Say that again. जरुरी आसतना देवा, even though God has got a powerful calling on your life, दोन एकल्या मनशाचेर, जोण एकल्याचेर आमचेर देवाची मांडणी आसा, देवाचें दान मोन आसा की आमकां देवान ताका लागून माकल्यात, विचून काडल्यात आनी देवचार काडून God has got a great plan and great भोव purpose in व्हडलो life. फुडार देवान आमकां He दवरलेलो has आसा. gifted you with His anointing, with His charisms. Then- And the Bible says everyone who believes in Jesus, God has given you the power and authority to cast out demons. देवान आमकां तोरे तोरेच्या देण्यांनी कार्यांनी भरलोलीं आसात. God आनी has दर given- एकल्याक स्वत मानतल्याक अधिकार दिला देवचार काडूंक आनी दुयेंच्यांचेर हात दवरून दुयेंतांक बरें करूंक. God has given you the power to stop every storm of your life देवान तुका अधिकार दिला दर एक वादळ मोड येता ताका थांबोवपाक, by शांत the करूंक. power of your words. तुज्या उतरांनी. But if you are operating in fear, even though it is God's will for you to reach that destination, your fear will stop you. पूण जोरी तर देवान paralyze इतलें दिलोलें आसतना, इतलें कार्य तुजे भितर पदवेचें कार्य घातलेलें आसतना तूं तर भियेत, हांव तर मागणें करूंक गेल्यार तें दुयेंस मुजेर येतलें, हांवें तर कोणाचेर हेजेर देवचार बसलेल्याचेर हात दवरलो जाल्यार तो देवचार मुजेर येतलो, असलें तर चिंतना घेवन देवाच्या कार्यान भितर सरलो जाल्यार तुज्या भावार्थाक तो तुजी भिरांत आडायन दवरतली, कांयच एक बरें जावचें ना. Your believing will always give you good cheering. Your believing will always bring joy and peace. जेन्ना तूं स्वत मानता तुका शांती आनी संतोष खुशालकाय दिसती पडटली. जेन्ना तूं स्वत मानता देवान कितें सांगलां That तें. is why Jesus is saying to the disciples, come on, be of good cheer. I am with you. तेकाच लागून जेजू म्हणटा भियेन धीर दवर घोटायेन राव आनी खुशाल बरीत जा. If you are in good cheer, praise be to God, the Spirit of God will bring forth manifestation in the midst of your storm. If you are of good cheer. जरी तर तूं आतां रेतीराक येयला, देवाच्या उतराक येयला, या देवाच्या घरांत येयला, कसलें तरी संकश्टांत आनी वादळांत तर तूं सांपडलेलो आसा, जाल्यार हीच जेजून जीं उतरां उलयलां, खुशाल बरीत जा, तूं खुशाल बरीत जा. ह्या वादळांत तूं खुशाल बरीत जा. तुज्या वादळाक जेजू तुज्या सांगाता आसा, तुजें वादळ जेजू शांत कोत्ता. खुशाल बरीत जा, खुशाल बरीत जा. Hallelujah. I just said every storm in your life is designed to kill you by the devil. But in every storm, Jesus is saying, do not be afraid, I am with you. देवचार उजार कोत्ता, वादळ मोड तुका काबार करपाक, तुजें निसंटन करपाक. पूण देव म्हणटा दर एक देवचारचें वादळ मोड उजार कोत्ता तुका निसंटन करूंक. म्हाका हांवें तयारी केल्या, तुका व्हडलो फुडार वचून काडला त्या वादळा मदें. And every time you believe and you are of good cheer in the midst of the storm, you begin to get more and more and more and more developed. You are work in progress and you are developing. You are developing. You are developing and eloping and rising higher and higher.